आसा म्हूण फामाद सांत वेनीस पादिवस गांवांत अजाप तोलोय आयकोतूच ना पळोवन अजाप दिसलें नवल म्हणो कसलें कितलो लोक हेही मारून दाव वस्तू सांबावल्यात आडून फोणयेक दवरला बांदून सांतातून तुजें नांव सदांच व्हड जावं आसलो ताचो लोभ त्या भायर पेट आनी ताची जीब पळोवन सगळोच थंय स्वर्गामेन बुडलो हांव येता लोक वेगळ्या देसाचो रातचो तसोच दिसाचो आपली आंगवण फारीक करून दारवठ्यारी गोरजेचे